जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, सीतावर रामचंद्र की जय, जय जय श्रीराम, जिओ ही गजाल आसतली कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जे आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जी देवदर्शन आमचे सिनियर सिटीजनांक लागून काडिल्ली आसा आनी तेजो म्हाका दिसता खुबसो बेनिफीट आमच्या लोकांक जालो। आमचे लास्ट टायम तिरुपती लागून ट्रेन आसलेली, आमची शिर्डीक लागून आमचे आख्खे म्हाज्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमचे हजारभर लोक तिरुपती वचून येयले। अशें खूब कडेन देवदर्शनाक लागून आमचे काडिल्ले आसा, मागीर प्लस वालंकनी काडिल्ले आसा, तशेंच अजमेर काडिल्ले आसा, अशें सगळे कडेन। सो हांव 100% येता ते एसेंब्लीन आनी तसोच हांव सीएमा कडेन पर्सनली उलयतलो कित्याक बाबा जे येदे व्हडले आमचे स्वप्न आसले लोकांचे, जी जन्मभूमी जी आमची श्रीरामची जन्मभूमी जी अयोध्या आसलेली तेज्या लागून हे देवदर्शना भितर तोवूय एक तीर्थस्थान जो अयोध्या आसा पळय तो इन्क्लूड करचो आनी तेज्या लागून सगळे गोंयच्या लोकांक हेजो लाभ मेळचो आनी ती यात्रा भितर देवदर्शन यात्रा भितर अयोध्या इन्क्लूड करचे। आनी म्हाका 100% फूल गॅरंटी आसा की ही अयोध्या आसा ती इन्क्लूड जातली तेज्या भितर ही आमचे देवदर्शन यात्रा भितर। मुरगांव बद्दल खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळा तुमकां, फाटल्यान आमी लोक पळयतात, खंय कसो हांव चिंतता लोकांचो प्रतिसाद तो लोकांचो मोग कित्याक लोकांक सगळ्यांक खबर आसा कित्याक लोकांक जे श्रीराम बद्दल देवाच्या आमच्या बद्दल सगळ्यांक जो प्रेम आसा जी आवड आसा तेज्या लागून लोक आयज स्वता आपल्या स्वताच्या मर्जीन सगळे जाण हांगा येयलेले आसा आनी ते सगळे लोक मेन म्हणटा ते सगळे देवस्थान कमिटीक धन्यवाद म्हणटा जी देवस्थानाची कमिटीचे सगळे लोक हांगा उपस्थित सगळे वेगळ्या वेगळ्या देवस्थानाचे आनी हे आमी टोटल आमचो टार्गेट दवरलेलो आसा जे आमी स्टार्ट करता आयच्यान ते 15 जानेवारी पर्यंत आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आमी अक्षता दिवन कंप्लीट करतले आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा लोकांचो असोच सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट मेळटलो आनी 22 तारखेक जो व्हडलो प्रोग्राम जातलो पळय तेन्ना सगळे जाण भितर सहभाग जातले। हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव दिसना आनी हेजे जर हे सगळे घडोवन हाडपाचो जर श्रेय कोणाक वयता जाल्यार फक्त आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर जो श्री नरेंद्र मोदीजी आसा कित्याक तेणें फुडाकार घेवन नाजाल्यार आयज पर्यंत आमकां हे अयोध्याचें जे मंदीर आसा तें केन्नाच जावपाचें न्हू। आयज फक्त आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक लागून ते आयज घडोवन येयलेलें आसा। सर खंय तरी हांगा एक गोंयान एक दाबोलीम एअरपोर्ट आसा आनी रिसंटली एक प्रायम मिनिस्टरान एक नवो एअरपोर्ट हांगा प्रायम मिनिस्टरचें जें विजन आसा आनी ते विजना प्रमाणे जेन्ना राम मंदीर स्थापन जाता जी 22 जानेवारी तेज्या पयलीं थंयसर ऑलरेडी अयोध्याक एअरपोर्ट जाल्लो आसा। सो जो एअरपोर्ट ऑलरेडी थंय जाल्लो आसा हेजे कारण तुमकां कित्याक लागून जाल्लो आसा की लोकांक सगळ्या देशाच्या लोकांक तेंच्यांनी थंय येवचें म्हणून आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टराचेर म्हाका दिसता एवरी स्टेटांसून ही डायरेक्ट फ्लायट अयोध्याक जातली हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना। हो प्रपोजल आमीय आमचे मुखेलमंत्रीक सांगतलो आनी मुखेलमंत्री म्हाका दिसता हे आमचे एविएशन मिनिस्टरा कडेन उलोवन म्हाका 100% म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचे दाबोली एअरपोर्टारसून डायरेक्ट अयोध्याक ही फ्लायट सुरू जातली, बेगीनच्या बेगीन सुरू जातली हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव दिसना। गोंयसूनच न्हू म्हाका दिसता आख्खे देशाक अयोध्या कनेक्ट जातले कित्याक सगळ्या देशाच्या लोकांक मनानसून आसा कित्याक सगळ्यांक दिसता की तेंच्यांनी अयोध्याक वयचे जे कोण फ्लायटीन वचूंक शकना ते आमची सीएमाची जी स्कीम आसा डॉक्टर प्रमोद सावंतची देवदर्शन तेज्या भितरचो लोकांक बेनिफीट मेळटलो आनी फुडें जी आमची ट्रेनाचें जे कनेक्शन ना अयोध्याक लागून ते ट्रेनाचें कनेक्शन आमचे कडेन 2 हांगा ट्रेन चलता, एक कोकण रेल्वे दुसरी सावथ वेस्टर्न रेल्वेज। सो ही 2 भाशेची ट्रेन आसा, दोगांचे भितर एक खंयची तरी आमकां थंयसर अयोध्याक कनेक्ट करून दिवपाचो हो प्रपोजल आमचे कडसून चीफ मिनिस्टरा कडेन वयतलो। बामणकार तेंचे अध्यक्ष यांच्या सगळ्यांच्या असा देवस्थान कमिटी बरोबर आम्ही आज हांगा अक्षता घेवपाक आयले। आमचे भाग्य की आमच्या जीवनान हे आमकां राम मंदिर पळोवपाक मेळटलें
550 वर्षाचो लढो लाखांनी लोकांनी बलिदान दिलें आणि लाखांनी लोकांनी बलिदान दिवन आज ते साकार जाता जावं ती कोर्टाची ऑर्डर पण एक खंबीर आणि नेतृत्व म्हणजे नरेंद्रभाई मोदींचे नेतृत्व आसा ह्या नेतृत्वा सकल हे अयोध्येन आज मंदिर प्राण प्रतिष्ठान 22 तारखे जाता आम्ही सगळ्यांनी त्या दिसा गर्दी आसतली म्हणून न वयता प्रत्येक देवळान गोंयच्या वाठारांत ह्या सड्यावरच्या वाठारांत मुरगांवांत आम्ही देवळांनी कार्यक्रम दवरला आमदारांनी एक सुंदर कार्यक्रम आखला ते स्वतः अक्षता घेऊन दारादारांनी वयतात लाईव्ह फीड असतली त्या दिसा अनेक गायनाचे कार्यक्रम असतले आमच्या रवींद्र भवनात सुद्धा अखंड रामायणाचो सांचो गायनाचो कार्यक्रम आसतलो लाईव्ह फीड असतली हेका सगळ्या लोकांनी अखंड आशीर्वाद दिला आमची मुरगांवची जनता सगळी आज आयिल्ली आसा या खातीर तुमच्या सगळ्यांचे आभार देव बरें करूं वंदे मातरम आमच्या देवळान सुद्दां आमी प्रोग्राम दवरलेलो आसा तशें लायव्ह स्क्रिनींग जातलें जे प्राण प्रतिष्ठा जाता ते आमचें लायव्ह स्क्रिनींग जातलें तशें भजन आरती आणि सगळे प्रोग्राम फूल डे आमच्या देवळान प्रोग्राम आसतले आणि रातचे दिपोत्सव कशें आसतले म्हणल्यार सगळे 5-5 पणटे हाडून लोक हांगासर पेटे येतले आणि दिपोत्सव कशें महिलांक ती आपूण म्हणून आपल्या श्रद्धाच्या हितून रामाच्या भक्तीत हांगा येयल्लेली आसा तुम्ही जाणत आसतली आतां आमी अक्षताची घरांनी दिता सगळ्यांक हांव अपील करूंक सोदता की तुमी घरांतले थोडे 4 तांदूळ तितून हे मिक्स करून आपल्या देवा कडेन दवरपाचे आनी केन्ना बीन अशें बऱ्या कामाक वयता तेन्ना ते यूज करपाचे आणि तशेंच 22 तारखेक आपल्या घरान 5 पणटे पेटोवपाचे 2 आपल्या देवाच्या फुड्यान 2 दाराचेर आणि 1 तुळशी कडेन दवरपाचे म्हणून आणि सगळ्यांचे लायफान अशें रामाच्या हितून सगळ्यांचे लायफान बरें सुख येवं अशी आमची कामना आसा.